भाई तुझे नाव कितें? म्हजें नांव दिनेश. हय आतां एक म्हाका एक सांग, आतां हेजें उदक भरून उरलं पळय न्हू, हें उदक एक वलतार भरल्या कारणान हांगा एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा. मेल्या हय मेल्या फाटल्या दिसा मेल्या चड दीस जालें ना मेल्या कितें पडल्या तें उदक सोडपा जाय न्ही. PWD कितें सांगपा सोदता? उदक सोडपा जाय काय? उदक सोडपा जाय तेंच्यांनी उदक सोडपा जाय सायडीचे मातशें हे झाड येता ते मारपा जाय मातशें कितें करपा जाय न्ही. सारकें. आनी आतां पळय आमी जेन्ना रिपोर्टर बोवाळ केले उपरांत खंय तरी कामां जाता, नाल्यार हे कोणाक पंचायत दिसना, सरपंचाक दिसना, कोणाकच दिसना. कोणाकच दिसना. कितें सांगपा सोदता? बोवाळ केले म्हणटकीर तेन्ना करता जाय ना. हांव म्हाजी इच्छा कितें करता, म्हाजी इच्छा कितें आसा करपा जाय मनांतल्यान करपा तेंच्यांनी. ओके. तेंच्यांनी येवन थंय पळोवपा जाय बाबा खंय उदक उरता कितें उरता, कोण एक सरपंच जावं आमगे पंच जावं कोण आमगे कावन्सिलर कोण आसा पळय तेंच्यांनी फुडाकार घेवन तें करपा जाय. ओके. हे म्हाजी इच्छा आसा करपा जाय. सारकें. थँक्यू बाय. थँक्यू. तुजें नांव कितें? ओके. आनी हेजें तुमकां आतां उदक भरून दिसता पळय न्हू, हे गव्हर्मेंटान हे PWDन उदक सोडपा जाय अशें दिसता तुका? कित्याक हांगा एक्सिडंट जालो खूब. हय भरपूर भरता हांगा. हय आनी एक्सिडंट जावपाचो चान्स कमी आहा भरपूर. सारकें सारकें. आनी जे वल्त जाल्ले कारणान हांगा एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा. सो तुमी कितें मेसेज दिवपा सोदता? पंचायत तशेंच आमचे PWD कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा, कितें सांगपा सोदता तेंकां? ते सगळें केल्या पूर्ण बेगीन टर्न उडयल्या पूर्ण बेगीन. ओके. एक्सिडंट कमी जाल्या पुरान. सारकें. ओके. थँक्यू. आतां जे फाटल्यान उदक भरलें आसा पळय, हें उदक PWDन सोडपा जाय काय नाका? ना ते कितें एक्शन घेवपा अशें दिसता तुमकां ह्या उदकाचेर? कित्याक हांगा एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा. तुमी उलयल्या जाल्यारच हें काम जातलें. सारकें जावपा जाय मरे. ओके. थँक्यू. सोका चल. हें जें उदक तुमकां भरून दिश्टी पडटा पळय न्हू, तें PWDन सोडपा जाय काय नाका? सोडपा जाय. कित्याक वलतार ते डेंजर आसा, एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा. कितें म्हणटा तुमी? सोडपा जाय मरे. ओके. थँक्यू. आयज एक इम्पॉर्टंट विशयाचेर हांगसर उलोवपा खातीर येयल्लो आसा आनी तो म्हणजे पब्लीक डिमांड आसा. पब्लीक डिमांड इतलो आसा की आयज इतले फोन येयले. आयज हांव आसा एक्झॅक्ट लोकेशन पयलीं सांगता. हे सावड्ड्या पंचायत एरियेक गांधीनगर ह्या तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता, हे जे गांधीनगरांत जे जाग्यार एक्सिडंट जाल्लो फाटीं एक भुरग्याक ह्या वलतार मरण येयल्ल्या त्याच वलताचेर हांव आसा. आनी हांगसर एक विशय असो आसा की हे जे उदक भरून उरलां, हे पावस मोठो पडलो म्हणटकीर हांगा उदक स्टॉक जाता आनी उदक दोनूय सायडीच्यान उदकाक वचपाक वाट ना. वाट जी आसली ही माती घालून पुरयल्ले कडेन आसा. तशेंच हांव मागता की कन्सर्न डिपार्टमेंट PWD आसतले, स्थानीक पंचायत आसतली, 1 ते 1.5 किलोमिटराची हांगसर पंचायत आसा. सो सदांच सांगपा पयलीं म्हणजे सगळ्यात पयलीं म्हणजे मेळटा ती पंचायत. सकल ग्राउंड लेवलार जेन्ना विशय जे आसा हे PWD मेरेन जावं कन्सर्न ऑथॉरिटी मेरेन पावोवपाचे आसता, हे पयल्यान पयलीं लागता पंचायत. मागीर तांकां राग येवं कित्याक उलयले म्हणटकीर तांकां राग येता कांय येना. पूण हो पब्लीक डिमांड आसा की हांगा ह्या वलताचेर एक्सिडंट जावपाचे मोठ्यान मोठे चान्सीस आसा. कारण तुमी पळयतात मदीं इल्लोसो जागो आसा, ते जाग्या वयल्यान लोक 2 व्हिलर आपली घेवन वयता आनी फुडल्यानच्यान जर ट्रक येयलो, एकाचो स्पिडीन ट्रक येयलो जाल्यार एक मोठी दुर्घटना हांगसर जावपाक शकता. म्हणून हांव मागता PWD कडेन तशेंच कन्सर्न डिपार्टमेंट आसतले तेणी हेजेर बेगिना बेगीन तोडगो काडून हे जे उदक आसा हें सोडपाची गरज आसा. तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो. हांव नंदेश सावंत देसाय, सावड्डे.